Like, subscribe, and get notified. करपाक 150 मेगावॅट 2030 पर्यंत आमकां करपाक जाय। ती सगळी आमी 2027 पर्यंत कंप्लीट करता। आता जवळ जवळ 90 मेगावॅटाचेर आमी पाविल्ले आसा आनीकूय काम चालू आसा आनी एक 30 मेगावॅटाचें आमकां म्हापसा दिलां तें काम चालू आसा। तें काम सादारण एका वर्सांत कंप्लीट जातलें आनी हें सगळें कंप्लीट जाले बरोबर आनी इतर क्षेत्रांचें काम चालू आसा तें सगळें जाले बरोबर 150 मेगावॅटा पेक्षा चड वीज आमी 2027 ग्रीन एनर्जी म्हणून तयार करता। आनी तमनारा कडल्यान सर कितली मेळटा? तनमार 1200 मेगावॅट वीज आमची जे गोवा ज्युरिडिक्शन जें काम आसा तें कंप्लीट जालां। कर्नाटकांतले ज्युरिडिक्शनच्या कामार तांचो अजून पसून प्रगती काय ना। तांणी काही कंडिशनां घातल्या, ती कंडिशनां म्हाका दिसता सेंट्रल गव्हर्मेंटाक मान्य ना आनी त्या खातीरूच तें सद्या प्रलंबीत आसा। पूण वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान आमकां जर फाल्यां सकाळीं कमी वीज मेळ्ळी जाल्यार वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान ती वीज आमकां घेवपाक हें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आमी तयार केलां तें सगळें आमकां उपयोगाक पडटलें।